मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांका देवाचे आशीर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयली इस्रायल प्रजा मरुभुमींतल्यान प्रयाण करून बसलेल्या गांवां प्रयाण करून आसा. वाटे तांकां तान लागता, भूक लागता. सरेस्पर देव तांकां तान लागल्या वेळार खडपा तान उदक मेळासें करता. माना देव तांकां उंड्याचें जेवण दिता आनी मांसाचें जेवण विचारल्या वेळार तांकां सुकण्याचें मांस दिवन येवन तांकां पोसता. अशें सरेस्पर देव ताणें पुरपुरलेरी बेजार करनासतना ताणें प्रयाण करतना मरुभुमींत तांकां विशेश रितीन राखता, सांबाळता, ताची तान आनी भूक तो थांबयता. वय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा. इस्रायल प्रजे बरे आमी ह्या संवसारांत हांव सर्गीच्या राजाक आमी प्रयाण करना आसा. आमकांय विविध तरांची तान आनी भूक आसता आनी जायते फावटी आमी देवा विरुद्ध आमी पुरपुरता. म्हाका हें दिवंक ना तें दिवंक ना म्हणून आमी पुरपुरल्यार देव बेजार करिना. आमकां पोसचे खातीर आमचें जतन घेवचे खातीर देवान आपल्या पुताकच ह्या संवसारांत धाडला आनी जेजू सदां ताचें उतर आमकां प्रगटता, ताचें उतर आमकां दिवन तो पोसता आनी तशेंच आपली कुडरगत दिवन येवन तो सदांच आमचें पोशण करता. तर असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू एका एक्सुऱ्या सुवातेक गेल्या वेळार लोकांचो व्हड एक जमो तो एकठांय जाता आनी तांकां पळोवन जेजू बिरमोत पावता आनी तांकां तो बरी शिकवण दिता आनी थंय आसल्या सगळ्या पिडेस्तांक बरें करता आनी तांची पोटाची भूक समजून घेवन आपोसलां सांगता आमी तांकां कितें खावंक दिवया. आपोसल सांगता आमच्या लागीं केवळ 5 उंडे 2 मासल्यो आसात. जेजू सांगता ते हांगा हाडा. जेजू ताचेर आशिर्वाद घालता, सर्गेच्या बापा लागीं मागता आनी ते मोडून घेवन आपोस्तलांक दिता वणच्याक आनी आपोस्तल सगळ्यां वणतात आनी ते दीस सुमार दादल्या मनीस 5,000 आसले सगळे दादुशी खातात. तर ह्या घडीच्या मुखांतर जेजू आमकां सांगून आसा की ह्या संवसारांत तो आयला आमकां राखच्याक सांबाळच्याक. हर एक दीस जेजू ताचें उतर दिवन आमचें पोशण करता. मिसाच्या बलिदाना वेळार ताचे पवित्र कुडरगत दिवन घेवन आमकां तो पोसता आनी ह्या संवसारांत सर्गेच्या राजाक आमी साबीत पावोवंक तो आमकां जासली सर घटाय दिता म्हणलो संदेश आयच्या वांजेल आमकां दिवन आसा. तशें आयज पवित्र सभा जॉन मारी वियेनाची परब आचरण करना आसा. हो जावन आसा महान सांत फ्रांस गांवांत तो जल्मालो. एका गरीब कुटुंबांत सागवळेच्या कुटुंबांत तो जल्मालो. 6 जाणां भुरग्यां भितर तो चवथो जावन आसलो. ताका याजे जावचें मन आसलें. सेमिनारीन तो गेलो. सेमिनारीचें शिकप ताका कठीण मारलें देखून परत तो फाटीं आयलो. ताच्या फिरगज विगारान आनी परत ताका प्रोत्साहन दिवन धाडलो आनी कश्टांनी तो शिकून याजक जालो. 3 वर्सां साय विगर्जान वावरल्या उपरांत ताका एका कोनशाक एका हळ्ळेक थंय धाडलो. ते हळ्ळेचे लोक पुरा बेवडे जावन आसले. थंय देवास्पण नातले पुरशे चालीचे ते जावन आसले. जाल्यार जॉन मारी वियेन निराशे जायनासतना तांचे मदें मोगान जियेता, भक्तीन मी संभ्रमता, सरळ रितीन देवाचें उतर प्रगट करता, लोकांची भेट करता आनी लोकांचें जिवीतच तो बदलिता. लोक हारे हारेनी मिसाच्या बलिदानां भाग घेतात आनी सगळे फिरगस देवास्पणान भरता, मोगाचे आनी एकवटाचे जाता. जॉन मारी वियेन देवान विशेश देणें दिल्लें कुमसारांत बसचें. दिसा 14-18 तास तो कुमसारांत बसतलो. न्हय केवळ ताचे फिरगेचे दुसऱ्या गांवचे इतर राष्ट्रांतल्यान लोक येवन घेवन ताच्या लागीं कुमसार जातले. आत्मीक वडील सयत फिरगेचे वडील सयत बीस सयत येवन घेवन ताच्या लागीं कुमसार जातले. तर असलो महान सांत जॉन मारी वियेन जावन आसा. तो मरण पावतस पळय सभेन ताका सांत म्हूण प्रगटलो आनी फिरगज विगारांचो पात्र म्हूण ताका नेमला. तर आज आमी ताची परब आचरण करता आसतना सर फिरगज याजका पासत देशच्या याजका पासत आमी मागया. सर याजकांनी जॉन मारी वियेनाची देख घेवन ताचे बरी आपल्या लोकांचें जतन घेवंक तो तांकां प्रेरण जावं दी. म्हजे पासत मागोवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां.